मोयना आनी तुमी पळयतात कोंकणी टीव्ही. हांव मायरन कुरुया. हांव फ्रँकी गोन्साल. हांव रोमा. हांव कॉमेडियन सेमिका. मोगान म्हज्या लंडन आसलेल्या गोंयकारांक, म्हज्या मोग भाव भयणांक माय मोगाचो नमस्कार. आतां सांगपाचें म्हणल्यार म्हजोय तियात्र गोंयांत रिलीज जाला. तियात्राचें नांव म्हजें पयलें घर. आतां तें खंयचें पयलें घर तें कोणाकूच खबर ना, तो तियात्र पळयतकूच गमतलें. तशींच म्हजीं एक भुरगीं, म्हजी बेबी आनी बाबा, तेवूय एक दुयेट गायतात आनी तियात्र हे फावटी खरेंच इतलो बरो आसा, लोकांनी इतलो बरो वाखाणला आनी सजमतां जो मोग सद्याक हो तियात्र आमचो गोंया हावसफूल चलता. जो मोग आमकां गोंया मेवला तोच मोग लंडन येता तेन्ना ह्या लंडनच्या शहरान तुमी आमकां दितलेच म्हणून हातून दुबाव ना, कित्याक तुमी सदांच म्हाका तुमचो मोग दितात. तेंच सांगून तुमकां सगल्यांक हांव कालच्यान सान देव बरें करूं म्हणटा आनी वाट पडून रावात सेपिते दिवाराचो नवो तियात्र म्हजें पयलें घर.